येवकार हा समृता खणगावकर. सुरवेक पळयचे हेडलायन्स. जनता दरबार सरकार तुमच्या दारी हो वेचणुकेचो प्रचार असलो काय स्टंटबाजी. केपेचो आमदार एल्टन डिकोस्टाचो प्रमोद सावंताक मिश्कील प्रश्न. लोकांच्या पैशांनी असले दरबारांनी घेऊ नाकात. एल्टनाचो मुख्यमंत्र्याक सल्लो. 20 खात्यात कर्मचाऱ्यांचो भयंकर उणाव. एई जाय जेई जाय लायनमॅनाची जावंक जाय भरती, पूण सरकाराकडे नियोजनच ना. फसला अंडरग्राउंड केबलिंगाचोय प्रयोग. कोट्यांनी पैशांचो इबाड करप्यांचेर जातली कारवाय. विजय सरदेसायाचो प्रश्न. फिफान घातली ना चर्चिल ब्रदर्स क्लबाचेर बंदी. फिफान क्लब फॉर्माच्या नव्या खेळगड्यांची नोंदणी करपाचेर घाल्या बंदी. चर्चिल आलेमावाचे स्पष्टीकरण. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयांत 20 खात्यात कर्मचाऱ्यांचो उणाव आसा. एई जाय जेई जाय लायनमॅन जाय. कांय कडेन पॉवर कन्झम्पशन जाता, पूण सरकारा कडेन नियोजनय ना आनी आसा त्यो पैशांच्या प्रकल्पाच्या नांवार वाट लावन सोडल्यात. अंडरग्राउंड केबलिंगाचो प्रयोग फसला. काम करपी कंपनीन कोट्यांची बिलां फारीक केल्यात. ताचेर कारवाय करतले काय ना, विजयान प्रश्न विचारला. विजेचे वेगवेगळे प्रकल्प जे चालीक लायल्यात पूण यशस्वी जाले नात आणि जावपाचे आसात तांच्या वेगवेगळ्या तासांचेर उलोवप केले. गोंयांत वेगवेगळ्या खात्यांचे चीफ मिनिस्टर आसात. सगळ्यांक टॅक्स आसात. मीटर चलता तरीकय स्किमी कित्याक चलनात अशें म्हणत विजय सरदेसायन चोयवटेंच्यान फारपेट केलो. तुमच्या सरकारान आता ऑनरेबल सुदीन ढवळीकर इज चीफ मिनिस्टर फॉर पॉवर. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर पॉवर. आणि कोण विश्वजीत राणे इज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर टाउन प्लॅनिंग. सारको. सो आणि कोण रेव्हेन्यू आय डोंट नो वेदर इज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर रेव्हेन्यू. पण असे आहात ते सगळे एक एक चीफ मिनिस्टर आहे. सो हातून स्पीकर सर सगळ्यांक एक सेपरेट टॅक्स असता आणि तो सेपरेट टॅक्स बी हांगा ना मरे काय. मीटर अलेश बाब यू नो द मीटर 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 सगळ्यांचो चालू आहा. सगळ्यांचे बरें चल्लां हे फॅक्ट आहा. आता खूप जाणांनी स्पीकर सर वेकंट पोस्ट म्हणून सांगले. 1200 वेकंट पोस्ट आहात. तातून 134 लायन्समॅन वायरमॅन, 207 असिस्टंट लायनमॅन वायरमॅन. मिनिस्टर म्हाका सांगतलो की 255 लायनमॅन आपूण घेता. स्टील दॅट वील लीव 86 वेकन्सीज. मागीर आसात 301 लायन हेल्पर, 100 ड्रायव्हर, 24 स्टेशन ऑपरेटर, 35 मीटर रीडर, 13 मीटर मेकॅनिक्स, 59 जेईज, 35 एईज, 1 ई सिव्हिल, 1 ई इलेक्ट्रिकल, 2 एडिशनल सी, 1 चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर, डझन्स ऑफ वॉचमॅन, एलडीसी स्टाफ. हे खूप आहा. हे तुका दितले स्पीकर सर? म्हाका डावट आहा. कित्याक तुकाय एक्सपिरियन्स आहा 25 वर्सांचे आणि तुका हे पार्टी बरोबरूय एक्सपिरियन्स आहा आणि हे नव्या लोकां बरोबरूय एक्सपिरियन्स आहा. हे तुका इतले दितले आणि तुज्यान जातले स्पीकर सर. कित्याक हायेस्ट शॉर्टेज आहा पणजे, जंय 189 वेकन्सीज आहा. मागीर दुसरी आहा ते डिव्हिजन 4 मडगांव, 138 वेकन्सीज आहा. मागीर म्हापशां आहा 101 वेकन्सीज आणि बिशोली 81 वेकन्सीज. स्पीकर सर पॉवर शॉर्टेज जावन स्टाफ शॉर्टेज आसून इतले सगळे आसून पणजे has approved 128 residential, commercial and industrial projects. Mapsa has approved 196 projects. So तुझ्याकडे एक साइडीन स्टाफ ना, तुझ्याकडे इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, पण तुम्ही पॉवर एलोकेशन करीत आहात. सो स्पीकर सर एडिशनल स्टाफ जाय आणि म्हाका दिसता करंट स्टाफ रिक्वायरमेंटा खातीर सरकारान कांयच विचार करूंक ना आणि दिस इज युअर फेलियर आणि यू हॅव नॉट डन एनिथिंग टू मेंटेन इलेक्ट्रिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर. अंडरग्राउंड केबलिंगाची स्कीम पेपरार बरी दिसता, पूण प्रत्यक्षात सगळो सावळो गोंधळ. विजय सरदेसायान कामाची वेगवेगळी तासां विधानसभे मुखार हाडली. पळयात. 2023-24 बजेट जर पळयलें अंडरग्राउंड केबलिंग स्किमाचे जाल्यार ताका 100 कोटी बजेट एलोकेशन केलां एज कम्पेर्ड टू 10 कोटी इन 21-22 आणि 50 कोटी रिवाइज एस्टिमेट फॉर 22-23. On paper, Speaker sir, this is commendable. It's a good thing. It is a sign of progress. Because it is underground cabling is a sign of modernity, technological process. But unlike many things, schemes in this government, this progress is only on paper and not on ground. Speaker sir, खूप टेंडर फ्लोट केल्यात. लो टेन्शन 11 kV and 33 kV voltages. वोल्टेजीसांनी. आता अंडरग्राउंड केबलिंग कामाय खूप कडेन चालू आहा.
आनी म्हाका खूब सिटीजनां कडच्यान नागरिकां कडच्यान कंप्लेनी आयल्या की स्पेसिफिकेशन लायक डेप्थ ऑफ केबल बिलो द ग्राउंड हे फॉलो जायना आनी डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर क्वॉलिटी कंट्रोल कांय पळयनात आनी जेन्ना केबलाचो डेप्थ एसर्टेन करूंक जायना वन्स द अर्थ इज फिल्ड यू विल नॉट एबल टू एसर्टेन दीस स्पीकर सर हाजे खातीर आउटेजीस जातल्यो फुडें आनीक स्पेसिफिकेशन जर सारकी मेंटेन जायना जाल्यार ह्यो आउटेजीस जातल्यो स्पीकर सर आज शॉकिंग की गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन कसलोच इन्फ्रास्ट्रक्चर ना अंडरग्राउंड केबल नेटवर्क मेंटेन करपाक स्पीकर सर एक सिंगल इक्विपमेंट फॉल्ट फायंडिंगाचो अंडरग्राउंड केबलिंगाचो तांचे कडेन ना बेसिकली गोंयांत तुमी म्हणिल्लें की 760.5 किलोमिटर एबीसी एरियल बंच केबल तुमी घालतले ताजे खातीर 134 कोटी रुपया ताका दिले स्पीकर सर आतां सरकार म्हणटा की सगळ्याक हें फेल जालां कित्याक जॉयंटिंग किट सारकें ना एक्सेसिव्ह टेम्परेचर इन्सुलेशन फेलियर टायम टेकन इज लॉंगर फॉर फॉल्ट डिटेक्शन एंड रिस्टोरेशन सो बेसिकली स्पेसिफीक फॉल्ट फायंडिंग मेथड कांयच ना आतां कोणाक ब्लेम करप स्पीकर सर हाऊस इज अ हाऊस विच होल्ड्स पीपल अकाउंटेबल स्पीकर सर ही रिलॉन्च केली 22 आनी तातूंत ही this generated 36.05 crores and loss incurred was 23.34 crores. In other words, Speaker Sir, 47.77 crores have been lost. Now, who is paying for this loss? तांकां सुदीन ढवळेकरान अध्यात्मिक पद्दतीन जाप दिली आयकात ताजे संत वचन स्टायलीतले वीज वचन टिकाकारांनी टिका करत रावचे सकारात्मक टिका जी आसता पळय ताका आन्सर दिवपाचें काम आमचें आनी तुजी ही टिका आसा ती सकारात्मक आसा ताका काम करपाची जबाबदारी सुनील ढवळेकर गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो संदीप कामुलकर जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू विधानसभेत विजय सरदेसाय आणि कार्लोस फेरेरान डबल ट्रॅकिंगाचो प्रस्न बरोच लावन धरलो विजय आणि कार्लोसान रेल्वे डबल ट्रॅकिंग रद्द करपाची मागणी सरकारा कडेन केल्या प्रकल्प रद्द करात गोंयांत त्याची गरज ना डबल ट्रॅकिंग प्रकल्प पूर्ण जाता म्हणसर शेताबाटा झरे न्हंयो आणि गांवचे गांव काबार जातले सरकार हो प्रकल्प जबरदस्तीन लोकांच्या गळ्यात घालपाक सोदता लोकांची घरां शेतां मोडून उडयतात असो आरोप सरदेसायान केलो आमकां हे प्रदूषण हो कोळसो कित्याक जाय हो कोळसो फकत कर्नाटकाक गोंया खातीर न्हय हाजो गोंयाक कसलोच फायदो ना गोंया परस कर्नाटक 56 पटींनी व्हड आसा मुखार वचत जाल्यार गोंयचो सत्यानाश जातलो अशें सरदेसाय हाणें सांगलें बंच केबल एक स्कॅम अशें म्हणून तो मंत्री एग्री करता पूण बंच केबलान जे इनवॉल्ड म्हळ्यार कन्सल्टंट एज वेल एज कॉन्ट्रॅक्टर तांकां ब्लॅक लिस्ट करपाचें तो उलयना आनी एक्शनूय घेवपाची उलयना सो बेसिकली पयशे तो उदकान घाले ताजेर ताका व्हडलो कांय इश्यू ना अशें दिसता विच इज रॉंग आमी असेंब्लीन कित्याक घेतात आमी अकाउंटेबिलिटी घेतात खूब थंय इश्यूज आहा which none of which he could have answered. The REC Power Distribution Company म्हणटा तो DPR करपी आशिल्लो आनी कॉन्ट्रॅक्टर KEI इंडस्ट्रीज लिमिटेड आनी तो ब्लॅक लिस्टूय करपाचें उलयना आनी एक्शनूय घेवपाचें इवन तुम्ही डक्टाचो एक तेका अंडरग्राउंड पण ताका हांवें म्हणिल्लें डेडिकेटेड डक्स जर असले जाल्यार जी आउटेजीस जातात ताजेर कळटा तो म्हणटा रस्त्यात ल्हान आहा डक करतलो आमच्या फातर्डान 1.8 किलोमिटर हांवें केल्लो विथ डेडिकेटेड डक रस्तो केला आमी आसा आतां चलता प्रकल्प रद्द करचो गोंयांत ह्या प्रकल्पाची अजिबात गरज ना कार्लोस फेरेरान स्पष्टतायेन सांगले आणि एक सेक्शन 8 प्रमाणे फकत 3 कायद्याचे सेक्शन लायले तिंगा सो हांवें दाखयलें चूक आहा म्हणून मागीर कोणे हें मागलें तें अपील गायला तो आनी नो अपील तेंचे डिफरन्सिएशन केलां म्हण सो हांवें सांगलां कित्याक सेटलमेंट तेन्ना सगळ्यांचें सेटलमेंट इक्वली आसपा जाय कोण अपील गायला तेका माफी करता कोण अपील गायना तेका पनीश करता तें सामकें न्ही सो दॅट इज वाय आय हॅड रेज दीस ऑब्जेक्शन एंड आय शोड द क्लॉजीस ऑल्सो कितकोन आहा CMO मातशें कन्फ्यूज जालो थिंगा आनी सांगपाक लागलो मागीर ते चीट धाडटाले ते ऑफिसर सांगपाक हें तें पूण हांवें दाखयलां कायद्यान सेक्शनान ना जाल्यार मागीर कसलो अर्थ ना कित्याक ऑफिसरा पावर ना ऑफिसर ज्युरिसडिक्शन कोण कोर्टान गेले जाल्यार कोर्ट म्हणटलो द ऑफिसर हॅड ओनली लिमिटेड पावर फॉर दीस 3 एक्ट्स गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर विन्सन रोजारियो नितीक्षा गांवकर आनी निखिल जल्मी घेवया एक ल्हानसो विसव
विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. जनता दरबार सरकार तुमच्या दारी हो वेंचणुकेचो प्रचार आसलो काय स्टंटबाजी? केपेचो आमदार एल्टन डिकॉस्टाचो प्रमोद सावंताक मिश्कील प्रस्न. लोकांच्या पैशांनी असले दरबार आनीक घेवं नाकात ताजो सल्लो. असले दरबार आदी राजा महाराजांच्या काळात घडटाले. मुख्यमंत्री सावंत आपल्या मंत्र्यांक महाराजांचो फील हाडून दिवपाक सोदतात काय कितें? एल्टनाचो उपप्रस्न. जनता दरबार संकल्पनेचो केपेचो आमदार एल्टन डिकॉस्टान विधानसभेत पयले खेपे पोस्टमार्टम केलो. काब्राल आनी बाबुशान महाराजावरी मिरोवपाची संद घेतली, पूण त्या उपरांत हे दरबार बंद जाले. कित्याक तर त्या उपरांत वेंचणूक जाली. जनता दरबार सरकार तुमच्या दारी हे सरकारी हो इलेक्शन कॅम्पेन आसलो काय भाजप सरकाराची स्टंटबाजी? एल्टन डिकॉस्टान वारंवार धाव घातलो. Because the Janta Darbar is a concept launched by Honorable Chief Minister on 19th June 2023. So far, there is just one Darbar which has taken place in South and North Goa. So because the Darbar was normally held by Maharajas, and I don't know whether Chief Minister is having this Darbars to give a feel to the ministers of becoming Maharajas. Because, sir, people of Goa don't need these Darbars to be organized spending public money. What I have got in Annexure 4 states that 19,741 was spent by Collector North and 86,105 was spent on by Collector South for the same event with the same number of people attended the same function. एक कोड़े 20,000, एक कोड़े 9,000. Speaker, sir, my first supplementary question is, before that, I want to know, Sarkar Tumcha Dari was held, started by Honorable Chief Minister in 2020, before the 2022 election. Was this event election campaign or a stunt by the Chief Minister, and why it is stopped now? मुख्यमंत्र्यान स्वच्छ शैलीत दरबाराची आदल्या काळातली संकल्पना आजूय कशी डिसेंट दिसता ते पटोवन दिवपाचो आपले पुरतो यत्न केलो. त्या खातीर शिवाजी राजाची देख दिवपाकूय तो विसरलो ना. आम्ही महाराजाचो फील कोणाक हाडून दिलो तेवूय सांगले. दरबार छत्रपती शिवाजी महाराज हांचे दरबार भरताले म्हणून आमचे मंत्री गेले म्हणून आमी महाराजा समजना, आमी जनतेचे सेवक आसा. आणि ताका दरबार हो शब्द इतक्याच खातीर दिला कारण तो एक बरदस्त दिसता, लोकांकूय दिसता दरबार भरतलो म्हणजे जेणे करून आमी सगळे जाण थंयसर ऍडमिनिस्ट्रेशनातले सगळे स्टाफ वयतले, आमचो मंत्री वयतलो. तितून जर खंयसर 90,000 खर्च केला, खंयसर 20,000 खर्च केला. म्हाका दिसता आमचो मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हेणे थोडेशे बिल आपल्याच बल्सांतले दिले आसतले. थंयसर कदाचित थंय थोडे कमी लोक जेयले आसतले, थंय थोडेशे सावथान चड लोक जेयले आसतले, थोडे जेयनासतर घरा गेले आसतले. म्हणून थंय एक 90,000 रुपया खर्च जालो. आणि हो ट्रान्सफरंट आसा, बिलात लायल्या तुका त्या रेस्टॉरंटाच्या बिला सहित लायल्या. टेंडरय काडूंक नासलो स्पीकर सर, म्हणजे खंयच्या 19,000 रुपया खंयच्या रेस्टॉरंटान म्हणले जेवपाक ते बिला सहित लायिल्ले आसा. उपरांत मुख्यमंत्र्यान सरकार तुमच्या दारी कॉन्सेप्टूय विस्कावटून सांगले आणि स्टंटबाजी नासली असे स्पष्टीकरणूय दिले. पण शेवटाक एल्टन डिकॉस्टान गुगली उडयलीच. तेन्नाचे सेनापती कामां करिनासले म्हणून तर दरबार भरोवचो पडटाले, पूण तुजे सेनापती कामां करिनात म्हणून तुका तशे दरबार भरोवचे पडटात हय? एल्टनाचो मुद्द्याचेर थीक प्रश्न. दुसरो त्यांनी प्रश्न विचारलो की सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम इलेक्शन स्टंट आसलो काय म्हणून. स्पीकर सर, सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम इलेक्शन स्टंट बिलकुल नासलो. हो कार्यक्रम जनता सरकार लोकांच्या दारान व्हरपाचो हो आमचो प्रयत्न आसलो. आणि म्हणून तर फाटल्या वर्साच्या कार्यकाळात जवळपास 11 कार्यक्रम वेगवेगळ्या तालुका लेवलाचेर केले आणि 11 कार्यक्रमांक खूप व्हडलो प्रतिसाद मेळ्ळो. स्पीकर सर, जवळपास प्रत्येक आम्ही ज्या जाग्यार 35 डिपार्टमेंटां स्पीकर सर वयताली आणि 35 डिपार्टमेंटांतल्यान लोकांची वेगवेगळी कामां ही डायरेक्टली थंयसरल्या थंयसर म्हणजे एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशरीज, डेरी कल्चर कितलेशाच लोकांक जेच्यो बेनिफिट्स मेळपाक एकदां लेट लागतालो टू टायम थंयसरल्या थंयसर त्यो स्पीकर सर जावन वयताली. तांणी प्रश्न विचारलो की आतां कित्याक ना. स्पीकर सर, आमी इलेक्शन जिखल्या उपरांतूय बी त्या कार्यक्रमाची सुरवात परत तेज्या तेंकोन सांग्या तालुक्यात केली, केप्यां तुज्या तालुक्याक तेंकोन सांगे मतदारसंघात केली. महाराजा कितें येताले तेन्ना तेंगे सेनापती वो कोण ते आसलोले लोकांनी काम कोना आसले, तेका लागून हे बसका घेवपा पडटाल्यो आनी थिंग कडेन जमडीर बसताले. आज तुगे ऑफिसर काम कोनाय म्हूण. This shows that administration is a failure. That is why ministers have to come there. Do you admit that? It is wrong.
तो जे सांगता पळय न्ही सेनापती काम करिनाशिल्ले म्हणून तसो विशय ना स्पीकर सर. आमचे सगळे सेनापती काम करतात. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, संदीप कामोलकार आनी निखिल जल्मी. अर्पण ह्या एनजीओन गोंयांतल्या शिक्षकां खातीर बाल संरक्षणेचेर प्रशिक्षण दिवपी शिबीर घेतले. भुरग्यांचेर जावपी लैंगीक अत्याचार हे अत्याचार कशे आडावप हाचेर उपाय सांगलो. भुरग्यांक हे विशीं म्हायती आसप भोव गरजेचें. गोंयांत सध्या भुरग्यां वयले अत्याचार वाडत आसात. बरीच भुरगीं शिकार जातात. अर्पणच्या श्रद्धा जाधवान सांगलें. So Urban basically works on the child sexual abuse, and main focus is the prevention of children from child sexual abuse. So basically we provide the personal safety education to the school going children. For example, we cover the 1st to 10th standard student, and through that program we tell them about what is the safe unsafe touch, and if you are stuck in any kind of unsafe situation, then what you have to do. So basically we develop the personal safety program, and all this program is basically main is provided on the life skill program. So through this program children can empower themselves, and if they can find any kind of unsafe situation, they can prevent or they can get away from that unsafe situation. At the same time we also tell the adult what is your role, and as a responsible citizen of India what we can do to keep children safe at all the time. Okay, so currently we are doing the training with the teachers in Goa block in Goa state, and through this program we cover around total 3,200 teachers, and through this program we cover around 1,600 schools. So this is the one day training program which is scheduled for all the teachers, and currently we are doing this training for the 12 blocks of the Goa. And इस ट्रेनिंग से जो भी टीचर्स हैं उनको पता चलेगा कि बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए हम क्या कर सकते हैं. As we all understand, this is the most sensitive topic, and thousands of children are undergone through the sexual abuse. So it is our responsibility that as a responsible citizen of India, or as being a caregiver or parents of any children, it is our role that we have to be aware about what is the child sexual abuse, how we can prevent this incident, and how comfortably we are create the safe place for the children. So in that situation children, if any child face any kind of unsafe situation, the child can reach out to us anytime and share their incident with you. At the same time we also know about how to handle the disclosure in a proper way, and always we have to tell student or tell children that if anything happen with you, it is never your fault. So this is the most important message that we can give to children, so they can feel safe at all time. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, दितिक्षा गांवकर आनी शिवानी सांगेलकर. सोमारा मोरजी मर्डीवाड्या वयल्या मोरजायत मंदिरात नामनेचे गायक संतोष म्हाळसेकर, गितेश इन्फाळकर, कपिल गावस हांची भजनांची कार्यावळ घडोवन हाडली. संवादिनी 7 वैभव मडगांवकर, तबला तेजस तोरसकार, मृदंग विशाल मडगांवकर हांणी केले. पळयात काय अवीट खिण.
गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. चर्चिल ब्रदर्स क्लबाचेर फिफान बंदी घालूंक ना. फिफान क्लब फॉर्माचेर नव्या खेळगड्यांची नोंदणी करपाचेर बंदी घाल्या. चर्चिल ब्रदर्स क्लबाचेर बंदी घालूंक ना अशें चर्चिल आलेमावन स्पश्ट केलें. चर्चिल ब्रदर्स एफसीच्या आदल्या खेळगड्यांक पगार दिवंक नाशिल्ल्याची कागाळ फिफा कडेन केल्या उपरांत फिफाचेर बंदी घाल्या अशें चर्चिल आलेमावन सोमारा सांगलें. चर्चिल आलेमावन फुडें आरोप केलो की हो खेळगडो कराराचो भंग करून क्लब सोडलो आनी देखून ताका पुराय पगार दिवंक ना. आतां क्लब आपली केस फिफा मुखार मांडटलो आनी शिल्लक फारीक करपाची आसल्यार ती फारीक करतलो अशें आलेमावन सांगलें. सानी म्हणतो एक प्लेयर आसलो आमी हाडलो प्लेस ते गेले आमचे कडेन हें हाडलें फिक्स मदें मदें बसा आनी तो मदें सोडून गेलो आनी तो फिफान गेलो आनी फिफान लेटर धाडला तेगेले अमको पेमेंट फारीक कर म्हणून आमी आतां तांकां बरोवन गायलो हे भाशेन केलो तेजेर आमी जाजीस आमी काडल्या थिंगा कितें करपाचें. पूण फिफान सद्याक म्हणून जालें तेगे तरी फी हारी कोना तर तुगेलो क्लब बॅन इतलेंच तेगे तरी हाल फी हारी केल्यो तेका समज आमी हाजी करूं पडटा वो आमकां आनी कितें कन्सेशन मेळटा तेगे अमके पयशे जाय तेजेर पूण तेचे बाद बॅन जालें बॅन जालें म्हूण खबर येना ती बॅन म्हणजे कितें बॅन फिफा केन्ना कोता म्हणजे एक प्लेयर लागून वो प्लेयरा बॅन कोता जाय पाहिजे आमी फिफाचेर. पूण प्रॉब्लेम हें कॉन्फ्लिक्शन आमच्या मद्यान प्लेयरा मदें आहा. सानी म्हणटा प्लेयर ताका अमकी पेमेंट आमी दिलो तो आमी 15 गेम खेळना सडनली गेलो तेंगेले एक रो आसता प्लेयराक तर पेमेंट पावला प्लेयर बरयलो पूण कित्याक पावला कितें मागीर आमी बरोवन घालूंक जाय तें इमिडियटली एक्शन घेता बॅन म्हणून तेगे प्लेयर घेवपाचे फॉरेन घेवपाचे क्लब बॅन केलो ना प्लेयर घेवपाचे पण म्हळ्यार क्लब बॅन केलो क्लब बॅन करपाना प्लेयर फॉरेन घेवपाक बॅन केलो आनी प्लेयर ऑलरेडी सायन मारो आहाय आनी तेगे कित्याक ते सॉर्ट आउट करता आनी ते प्लेयराक खेळटले लीग खेळटली कोण आमी आयली आतां आमी तांकां बरोवन घालता प्लेयरांनी बरोवन घालता आनी प्लेयरांनी बरोवन घालून आमी आदोळ्यात काडले आनी ते प्रमाणे मागीर आमगेले तांकां हारी करूं पडले जाल्यार आमी हारी करतले. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू. राज्या खातीर हवामानाची शिटकावणी दिवंक नाशिल्ल्यान मंगळारा पावसाचो नेट कमी आसतलो असो अदमास आसा. पूण आयएमडीन कांय वाठारांनी पावसाचो शिवर चालूच आसतलो असो अदमास उक्तायला. मंगळारा खातीर चडावत आनी उणें तापमान 32 ते 26 डिग्री सेल्सियस आसतले. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.